हांव रमेश हांगा अंजुना कुमारवाड्या म्हणटा थंयसर 2 रेंट कार आनी एक आहली प्रायवेट. ओके, ती खबर ना लोकल काय ती काडली ती. आनी हो 4 पयलीं एक्सिडंट जाल्लो आसा हांगासर आनी दुरीग बीन फोडून उडयल्लेले आसा हांगासर. आनी लागींच हांगा 200 मिटराचेर स्कूल आहा आनी 3 म्हयन्यान 8वो एक्सिडंट ह्यो. आनी 4 फावटी दुरीग हांगा मोडलेले आहा. लोकांचे एक स्कुला कडेन फुड्यानूच जाल्लेलो आसा. आनी एक्चुली ह्यो रोड डायवर्जन करपा खातीर कितें हांगा सकाळी फुडें ट्युरिस्ट आहा ते फूल टायट जावन रेसींग करतात हांगासर. आनी थंय स्कूल आहा आनी 8क सगळे भुरग्यांक पेरंट्स सुद्दां घेवन येतात. आनी तेन्ना एक्सिडंट जाल्लो लास्ट टायम तर प्रिंसिपलान हांगासर एप्लिकेशन घातलें पंचायतीक आनी ते रोड डायवर्जन करता पुलिसांक पंचायतीचो रेजोल्युशन जावं. पूण 3 म्हयने जाले अजून रेजोल्युशन ते कॉपी तेंच्यांनी अजून हें करूंक ना. सिलींग हे ते आहले आतां 3 म्हयने जाले. आतां सपोज हे स्कुलांचे भुरगे आसतना तेन्ना बीन कितें जाल्लें जाल्यार कशें कितें 3 म्हयने वयर जाल्यार एप्लिकेशन ना. आनी कित्याक ते रेजोल्युशन जाय थंयसर डायवर्जन करपाक एक जाल्लें थंय आनीक स्पीड ब्रेकर बीन घालतलो जाल्यार पुलिसांची परमिशन पंचायतीचे कॉपी जाय पडटा रेजोल्युशनाचे. आनी हांव ते फॉलो अप करीत आसा मागीर करीत आहा अजून कांय मेळांक ना. आनी हेच जर आतां कोणा भुरग्यांक बीन कितें जालें कशें केलें आनी कोण रिस्पॉन्सिबल हेका. ते रेजोल्युशनाचेर सेक्रेटरीची सायन जाय. सरपंच बी सगळो कॉपरेट करता. आतां उरला ते फायनल म्हणटा तो सेक्रेटरी म्हणटा आपल्या गव्हर्मेंट दुसऱ्या जाग्यार ड्युटेर घालता म्हण आपूण करूंक पावना म्हणटा. आतां 3 म्हयने जाले. आतां गव्हर्मेंट रिस्पॉन्सिबल जातलो काय सेक्रेटरी रिस्पॉन्सिबल जातलो हांगा हें करीत जाल्यार. ह्या भुरग्यांक स्कॉला खातीर जाल्यार आजून कोण इतके जाणां कितें तरी करूंक जाय. कित्याक मागीर कोण मेवलो की मागीर येवन थंयसर हें करूं नाकात. मागीर ही रेंटकार आहा ती तेंकां ते एक्सिडंट जाले तेंकां पयत वयतलो आनी तेंच्यांनी दुर्गार मारली व्हरोन ही गाडी. हेंका पळयता तेणी मारल्या. टायट जातात मरे, सूर मारतात आणि येतात आणि हांगासर लोकांक पोट